बापाचे, पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. बोमगच्या इष्टनो तुमक सुमेस्तांक कर्मिलित याजकांचे नावे मोगसो प्रणाम. कर्मेल प्रेरण देवाच्या उतराच्या नियाळाक स्वागत. आज ऑगस्ट महिन्याची 30 तारीख, संध्याकाळचो 21वा हप्तो, दीस शुक्रार. भारतांत आमी सा युफ्रेसिया इल्युतिंगळ हिचे स्मरण करता. ही एकली CMC मेळाची कर्मिलीत माद्र, केरळाची. 75 वर्सांनी ती अंतरली. तर आता देवाच्या उतर वासया आणि नियाळ करूंक मुखार सरया. सामातेवाप्रमाणे जेजू ख्रिस्ताची शुभ वार्ता. जेजून आपल्या शिसांक ही वापर सांगली. तो दीस येताना देवाच्या राज ह्या परी म्हणयत. दादेडियो आपले दिवे घेऊन होरेताक मेळोवंक गेल्ल्यो. तांचे पैकी 5 बूद नतल्ल्यो आणि हेर 5 बुदवंत. बूद नतल्ल्या 5 आपल्या बगलेक दिवे घेतले, पूण तेल घेतले ना. पूण बुदवंतांनी दिव सांगता आपल्या कोळशांनी तेल घेतले. होरेतान येवंक गळाय केल्ल्यान तांकां सगळ्यांकी जेम आयली आनी शेक न्हीद पडली. मध्यान राती एक बोब जाली. आळे होरेत आयलो, ताका मेळोवंक येया. इतलें आयकलेस त्यो सोर देडयो उठल्यो आनी आपापले दिवे पेटोवंक पडल्यो. पूण बूद नातल्ल्या बुदवंता लागीं म्हणाल्यो, तुमचे लागीं आसलें तेलांतलें आमकां इल्लें दिया, आमचे दिवे पालवल्यात. पूण बुदवंतांनी तांकां जाप दिवन म्हळें, आमकां आनी तुमकां म्हणटाना तेल पावना जायत. तुमी विकत्या लागीं वचून मोलाक घेवचेंच बरें. आनी ती मोलाक घेवंक म्हणून गेल्ल्या वेळार होरेत आयलोच. आनी आयत्यो आशिल्ल्यो देडयो ताचे सांगता लग्ना साला भितर सरल्यो आनी दरवाट दंपलो. तवळ थोड्या वेळान उरिल्ल्यो 5 देडयो येवन पावल्यो आनी सायबा सायबा आमकां दार उक्तें कर म्हणून लागल्यो. पूण ताणें भितर तावन जाप दिवन म्हळें, ना जायना. तुमी कोण म्हणून हांव नेना, देखून जागृत रावा, कित्याक तो दीस आनी ती घडी खंयची म्हणून तुमी नेनात. देवाचे उतर हे वाकानी तुका क्रिस्ता. कार्मेल प्रेरण आयकोनच्या भावन आनी भयणीनो, एक बरी अपुरबायाची वपार जेजू आयच्या वांजेलांत आमच्या मुखार दवरता. बुदवंत आनी बूद नातल्ल्यो देडयो. जायते फावटी जिवितांत थाराय म्हणली भोव गरजेची. चलत्या जिवितांत आमी आमच्या घरा कसली संभ्रमा बरें फाल्यां जाल्यार जायती थाराय करता. जावंक पुरो आतां एक काजर आनी कितें आसा जाल्यार एटलिस्ट 1 वर्सा पयलींच हॉल बूक करतात, बऱ्या कॅटरिंगाक बुकींग करतात, एमसीक बूक करतात. अशें जायती थाराय आमी करता. पूण थोडे फावटी गरजेचें थोडी थाराय आमकां विसरता जावंक पुरो. तेन्ना सगळें करन एक करना जाल्यार काजाराक सगळी थाराय केल्या, पूण कोणाकय भोव गरजेच्या व्यक्तीक आमी इन्विटेशन दिवना. सगळें काजर बरें जावंक पुरो, पूण त्या व्यक्तीक आमी सोडून वा इन्विटेशन दिनासतना वरवीं त्या व्यक्तीक बेजार जाता. आनी आमच्या कार्याच्या फोटोंत व्हिडियोन तो व्यक्ती आसना. आनी जायते फावटी ही एक कार्य सगळें जावंक पुरो, पूण एका व्यक्तीक सोडल्या वरवीं त्या व्यक्तीकी बेजाराय आनी आमच्या कुटुंबाकी बेजाराय जावंक पुरो. अशें सगळें बरें जावन
एका रितीन फ्लॉप जाल्लें कार्य आसात. थोडे फाटी राती ट्रॅव्हल करतना बसार आमी येता. ह्या बसांत ड्रायव्हरांनी आमी न्हिदोंक पुरो, पूण ड्रायव्हरांनी न्हीद कळनासतना ते बस धांवडाय जाय. सगळी रात ते जागे रावून एक घडी फांत्यार गी मोद्यान राती गी झेम आयल्यार व्हडलें अनावत जावची संभव आसा. तशेंच विद्यार्थी तयाराय करतात रात दीस शिकून सगळें वर्स एग्जामाक. पूण एग्जाम येताना सकट शिकले, पूण एक कितें गी, एक सवाल गी, एक अध्याय गी तांणी शिकनासतना रावले. एक कालें गी एक गॅम्बलिंग करया म्हणून. पूण तेंचो सवाल आयले 100रांत 10 अंके गी 20 अंकाचें तांकां बरोवंकूच जावना. रिजल्टाचे वयर एक व्हडलो परिणाम ह्या एका निग्लिजन्सा वरवीं जाता. तशें जिवितांत तयाराय भोव गरजेची. कितली तयाराय आसा तितलो आत्मविश्वास, आनी कितलो आत्मविश्वास आसा तितलो इफेक्ट. आध्यात्मीक जिवितांत तयाराय भोव गरजेची. हाच्या वांजेलांत सगळी वापार तयारा विशयांत उलयता. केदळा ती वेळगाडी तो दीस येता म्हणून आमी नेनाव, पूण देखून आमी तयाराय करून रावूंक जाय. हाच्या वांजेलांत आनी ओपारींत 5 देडयो आनी 5 बूद आसल्यो आनी 5 बूद नातल्यो. बूद आसल्यांनी तेल दिव्या सांगाता तेलय काडले, बूद नातल्यांनी दिवे मात काडले, तेल काडूना. आनी दोनी बूद आहल्यो बूद नातल्यो न्हिदून पडल्यो, पूण दोगांय उठल्यो. बूद आसल्यो बूद नातल्यो उठल्यो, पूण तांचे कडेन 5 जाणां कडेन तेल आसलें आनी 5 जाणां कडेन तेल नातलें. देवान आमकां तयाराय करचे तर, आमकां कितेंय बरें करचें तर बुदवंतकाय दिल्या. आनी हाच्या वांजेलांत बुदवंत आसल्यो बुदवंत नातल्यो म्हणून, बूद नातल्यो बूद आसल्यो म्हणून परतून परतून उल्लेख केला. बुदवंतकाय देवाचेंच एक वर्तें देणें मनशाक. ही बुदवंतकाय मनशाक मात्र देवान दिल्या. हेरांक ते रॅशनॅलिटी म्हणलें दिवना. जावंक पुरो एक प्राकृतीक दत्त, नैसर्गीक दत्त एक स्वभाव आसूंक पुरो, पूण मनशाक एक रॅशनॅलिटी बुदवंतकाय जणवाय दिल्या देवान. ती कित्याक दिल्या? ती आमी उपयोग करचे म्हणून. जायते फाटी आमी चिंतचे आसा देवान करी जाय, हेरांनी म्हाका हेल्प करी जाय, देवान म्हाका हेल्प दी जाय, पूण तुजे थंय आसली बुदवंतकाय तूं वापरताय गे. देव जायते फाटी आमकां आलोचना दिता, आनी ती आलोचना आमी सारक्या रितीन आमी उपयोग करी जाय. जायते फाटी मनशांनी तांच्या निर्णया वरवीं तांचें जिवीत पिड्ड्यार जावचें आसा. कित्याक तांकां देवान दिल्ली बुदवंतकाय ते सारक्या मापान उपयोग करनात. देखून बुदवंतकाय एक मनशाक देवान दिल्लें वर्तें देणें, आनी तें केन्ना आमी कितले उपयोग करता ताची, तितलें आमचें जिवीत बऱ्या दिशेन पावता. आनी देवाक ह्या बुदवंतकाये खातीर अर्घां दिवया. आनी ह्या बुदवंतकायेची सारकी उपयोग करूंक देव आमकां सकत दिवनी म्हणून आमी देवा लागीं विचारया. आनी हीच बुदवंतकाय, हीच जणवाय देवा सरशीं वचोंक आनी देवाच्या राजाक जाय पुरती तयाराय करूंक आमकां देव कृपा दिवनी म्हणून मागया. मोगळा बापा, विशेष रितीन आमी अर्घां दिता. मनशा कुळाक तुवें जणवाय दिल्या, बुदवंतकाय दिल्या आनी क्रियात्मक सकत दिल्या. ही सगळ्या देण्याचो उपयोग करून आमी दिसान दीस तुका लागीं जावचें आनी जाणटे आनी चड बुदवंत तुजे भुरगीं जावंक आमकां फाव कर. आमेन. भोवन निबडिनो आयचें किर्तन देवाची महिमा वाखणटा. ती ताची जाणवाय
साद्या काळजाच्या मनशांक उगडापे केल्ल्या खातीर किर्तनगार देवाक वाकणता. हें किर्तन आतां आमी मागया. श्लोक. पृथ्वी सगळी सर्वेस्पराचे विश्वासी जतनेन भरल्या. पृथ्वी सगळी सर्वेस्पराचे विश्वासी जतनेन भरल्या. नितीवंतानो, सर्वेस्पराक उल्हासाची गितां गाया. विदेय काळजाच्यांक असली स्तुती सोपता. विणे वाजून सर्वेस्पराक वाखणा. दासरेचे किन्नरेन ताका संगीत करा. पृथ्वी सगळी सर्वेस्पराची विश्वासी जतनेन भरल्या. सर्वेस्पराचें उतर खरेंच खरें. सगळी ताची कर्तुवां विश्वासीपणाची. न्यायनितीचो सर्वेस्पोर मोग करता. ताच्या विश्वासी मोगान संवसार सगळो भरला. पृथ्वी सगळी सर्वेस्पराचे विश्वासी जतनेन भरल्या. राष्ट्रांच्यो आलोचन्यो सर्वेस्पर व्यर्थ करता. परजांच्यो येवजण्यो तो निर्फोळ करून सोडता. पूण सर्वेस्पराची मांडावळ सस्नाक बाळता. ताच्या काळजाची योजना संततेच्या संततेक तगतात. पृथ्वी सगळी सर्वेस्पराचे विश्वासी जतनेन भरल्या. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आता आनी सदां सर्वदा. आमेन. देवाचो आशिर्वाद मागून घेयात. सर पदवेदार देव, बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. भोवन आनी भयणीनो, येवच्या वर्साची बायबल डायरी कोंकणी, कन्नडा, इंग्लीश भाशेन तयार जाता आसता. ताका पेज स्पॉन्सर करूंक तुमची नांवां थंयसर छापूंक प्रिंट करूंक अवकाश आसा. जे कोणे येदोळ तांची नांवां दाखल केल्यांत तुमकां आमी देव बरें करूं म्हणटना. आनी कोणाक ह्या बायबल डायरेक पेज स्पॉन्सर करूंक जाय, तुमी आमकां संपर्क करचे. एका नांवा फाटल्यान आमी 1000 पयशे जमो करता आनी हे पयशे आमी दोळे देसनांतल्या भुरग्यांच्या शिकपा खातीर उपयोग करता. तर तुमचो विवर, तुमची डेट्स आनी तुमचो एड्रेस आमकां व्हॉट्सअप करा. बायबल डायरी प्रिंट जाल्लेंच जे कितले तुमी पेज स्पॉन्सर करतात तितल्या मापान आमी तुमकां बायबल डायरी धाडून दिता. म्हजे नंबर आसा 9481263229. 9481263229. देव बरें करूं. आज जे कोण जन्मदिवस आचरण करतात तांचो आमी मोगान उडास काडटा. प्रत्येक जावन फादर फंतीनो पिरेरा कर्मेलेत, शिवोन रोड्रिगस अबुधाबी टावन, सायरस सुनील लोबो बडकळ बायलूर टावन, रसल रोड्रिगस ऑस्ट्रेलिया टावन, रायन डिसोजा कंडिवेली मुंबई टावन, ॲश्ली डिसोजा मालाड मुंबई टावन, इथन डिसोजा पेरमन्नूर मंगलोर टावन, प्रणीत नजरेत बायंदूर टावन. जन्मदिवस संभ्रमच्या तुमकां हॅपी बर्थडे म्हणटा. देवाची आशिर्वादां तुमचेर आमी मागता. ते सांगता देवदीन फेलिक्स फर्नांडीस मित्त बायल पालाडका टावन, तशेंच फादर जेरोम ब्रगांजा कर्मिरेत हांकां सर्वेस्पर देव सस्नीक विशय फावो करनी म्हणून आमचे मागणी. तुमकां सुमेस्तांक एका पुरबायेचो दीस मागता. फाल्यां परत मेळया. मोग आसूं.